Welcome to Goa 365 News Now. I'm Anjali and these are the headlines. Despite repeated warnings and official ban, plaster of Paris Ganesh idols continue to pollute water bodies after immersion. And now for the news in detail. The festival of Ganesh Chaturthi saw many devotees across the state bring beautifully crafted idols of Lord Ganesh for worship. However, following the tradition of idol immersion, it was found that many of these idols were made of plaster of Paris, given that these idols do not dissolve and can be seen floating around water bodies. Despite repeated warnings against using POP idols, the alarming trend still continues. Our report by Mahesh Govekar reveals the harsh reality on this issue. 11 दिसाची जी चवथ आशिल्ली कालूच सार्वजनीक आमचो गणपती बुडयल्लो आसा आनी आमी पळोवंक शकता की हांगासर खुबश्यो मुर्त्यो ज्यो 5 दिसाच्यो 1.5 दिसाच्यो त्यो मुर्त्यो हांगा दिसताल्यो उदकानूच. हेचेर अशें दिसता की ज्यो POPच्यो मुर्त्यो आसूं शकता, कित्याक मातयेच्यो मुर्त्यो आसलेल्या इतके दीस त्यो दिसूं शकनासल्यो. पूण आजून गव्हर्मेंटाचो बॅन आसून सुद्दां ह्यो मुर्त्यो कश्यो कितें गोंयान पावतात आनी तेचो सेल जाता आनी लोक त्यो मुर्त्यो पुजताय आनी विसर्जनूय करता. पूण एनवायरमेंटाक त्यो घातक अश्यो आसा, कित्याक तर गव्हर्मेंटान बॅन केला त्यो मुर्त्यो विकपाक आनी पुजपाकूय. पूण तरी आसतना लोक खुबशे POPच्यो मुर्त्यो पुजतात आनी तेचें विसर्जनूय करता. पूण त्यो मुर्त्यो खुबशे दीस उदकानूच उरता. तेजो इफेक्ट जो आसा तो वॉटर बॉडीजाचेर जाता. आमी सद्या दिवचल न्हंयच्या हेजे कडेन उबे आसा. पूण कालूच सार्वजनीक गणपती बुडयला 11 दीस जाले. पूण आमकां खुबश्यो मुर्त्यो दिश्टी पडल्यो ज्यो मुर्त्यो तश्योच आशिल्ल्यो आनी त्यो उदकान दिसताल्यो. आतां सद्या उदक कमी आसा, 1.5 दिसाक खूब उदक आशिल्लें, पूण तरी पण त्यो मुर्त्यो तश्योच आसल्यो आनी 5 दीस जाले, 7 दीस जाले, 9 दीस जाले ह्यो मुर्त्यो तश्योच उदकान आसा अशें आमकां दिसतालें. पूण ह्यो POPच्यो मुर्त्यो आसूं शकता, कित्याक त्यो डिजॉल्व जायना आनी तश्योच त्यो उरता. ताचेर लक्ष गव्हर्मेंटान दिवपाक जाय आनी जे बॅन म्हणून घातला ताचेर स्ट्रिक्ट एक्शन अशी घेवपाक जाय. तेन्नाच ह्यो ज्यो मुर्त्यो विक्रेक येतात ताचेर कंट्रोल येतलो आनी फुडल्या वर्सा तरी गव्हर्मेंटान हे सिरियस घेवपाक जाय. जे प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे गणपती धाकटे मुर्त्यो आसा पळय ते तश्योच उरता आनी 11 दिसा गणपती पायतना अशे त्रास जाता. त्यो मुर्त्यो पांयान पोंदां तुडयल्यो वयता. तेका ते सरकारान कितें करपाचें तें चिंतपाचें. पूण बॅन आसा तरी लोक बॅन आहा तरी लोक हाडटा. पूण गोंयान कशें पावताय प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे गणपती? आनी आतां हे न्हंयचेर कितें जालां ते भितर? ह्या न्हंयन सगळे चडशे प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे धाकटे मुर्त्यो आहा त्यो तश्यो आहात. ह्यो आतां 5-6 दीस 1.5 दिसाचे, 5 दिसाचे, 7 दिसाचे, 9 दिसाचे गणपती तशेंच उरता. 11 दिसाचो गणपती आमी अनंत चतुर्दशी जो पायता तो पावपाक इतली त्रास जाता. आमी देवाक जे पुजता, देवाची पुजा करता विघ्नहर्त्याची, त्यो मुर्त्यो पांयां पोंदां तुडयल्यो वयता. महेश गोवेकार, समृता खंडगांवकार and Sanika Nagvekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The world may be moving forward, but Goa's roads seem to be going in reverse, straight into danger. The condition of Mapsa's roads is a prime example. Locals now say the roads here are so far gone, it's not about potholes in the road anymore, it's about finding the road in the potholes. Must someone lose their life before the authorities finally wake up? The condition of Mapsa's roads has turned from bad to worse. What remains can barely be called a road. It's nothing but broken gravel and gaping holes. These death traps are costing not just vehicle paths but human safety. Even after heavy rains, no proper repair work is done. Just a layer of soil and loose stones slapped on like makeup. Locals are left dodging potholes, risking their lives every day. Some say their bones feel the impact more than their tires. Come monsoons, the situation turns into a nightmare. Residents are now asking, does someone always have to die before the government reacts? Why is this persistent problem never taken seriously? आमी आता सध्या हांगा कुचेलेची परिस्थिती पळयल्या कितें ती. हांगा हो जो खड्डो पडला हांगा जो व्हडको आसा तो अख्खे रोड भर आसा आनी जवळ जवळ म्हाका दिसता तो अर्दो फूट भितर आसा. आनी हांगा अक्षरशः गाडयेची कशी हालत जाता आनी गाडयेची तर वाट लागतात. हांगा लोकांची सुद्दां हाडां मोडसळीक पावल्या अशी परिस्थिती
फक्त हांगा ना तर म्हापशा भर ही परिस्थिती आहा की रस्त्यार खड्डे उरूंक नाता. आतां म्हापसाच खड्ड्यान गेला अशें म्हणपाची पाळी आयल्या. हो आतां जर पळयत एअरपोर्ट जाल्ल्याक हो मेजर रोड जाला आनी हांगच्यान जे लोक आसा ते शिवोलच्यान हो रस्तो यूज करता एअरपोर्टार वचपाक, मागीर पेडण्या मांद्र्या सायडीन हे सगळे जे लोक शिवोलेच्या पोतान, मांद्रेच्या पोतान, हरमलच्या पोतान, केरीच्या पोतान ते सगळे जण एअरपोर्टार किंवा हायवेर वचपा खातीर ह्या रोडा वयल्यान वता. सो हो रोड हो मेजर रोड जाल्लो आसा. आज तो इंटरनल रोड उरूंक ना. पुढे हांगा फाटी जर पावसान पळयत जाल्यार जवळ जवळ 2 फूट 1 फूट 2 फूट हांगा उदक भरता आनी त्या काळार खंयचीय गाडी बायक जर येत जाल्यार हांगा कितलेशेच जाण पडिल्ले आसा. आतां सुद्दां आमी थोडो वेळ पयलीं पळयला की लोकांक हांगा बायक अक्षरशः हातान धरून व्हरची पडटा अशी परिस्थिती आसा. आनी हे पळय आतां तात्पुरते ते काम करता, हे माती आनी ते फातर घालता आनी जसो पावस पडलो ती माती वता व्हांवून ते फातरूय सायडीक सरता आनी मागीर परत आशिल्लो तो होणको उगडो जाता. अशी परिस्थिती म्हापशान आसा. हांवें कालूच स्टेटमेंट जो म्हापशेचो माननीय आमदार आसा आनी डेप्युटी स्पीकर जोशुआ डिसोजा ताचो हांवें स्टेटमेंट पळयला की आतां खंय म्हापशा पावस वतकच तो म्हणटा खड्डे मुक्त जातली अशें ताणें स्टेटमेंट दिला. आतां हाका केन्ना ही जाग आयली जेन्ना एका खड्ड्यान पडून मनीस मेलो म्हणजे लोकांचे मरण जायसर हांकां जाग येना. हे आतां होणके पडूंक ना, हे आतां खड्डे ना. हो जोशुआ ल्हान आशिल्लो आनी हाचो बापूय जेन्ना एमएलए आशिल्लो तेन्नाच्यान खड्डे म्हापशान हे पळोवंक मेळटा आमकां. अरे तुमकां रस्ते बरे करूंक जायना, तो हे म्हणिना की आपूण बाबा रस्तो बरो करतलो आनी फुडल्या 2 वर्सां तुमकां खड्डे दिसचे ना हे म्हणपाची हिम्मत ह्या जोशुआक ना. तुम्ही प्रत्येक फावट पावसा पयलीं रस्त्याक डांबर घालता आनी पावस पडटकच डांबर व्हांवून वता मरे तुमचे. असली कामां तुम्ही करता आनी तो म्हणटा खंय पावस चड पडलो म्हणून खंय रस्ते व्हांवून वता आनी होणके पडटा. अरे पावस सौभाग्या गोंयान पावस हो असोच पडटा. 120 130 हो गोंयान पावस आसतात. तो ह्याच वर्सा पडूंक ना. पूण तुमचें कितें जाला हे लोकांक सगळ्यांक खबर आसा. दीस इज अ ओपन सिक्रेट की करप्शना खातीर रस्त्यांची पाड पडटा. पावसा खातीर पावसार झुकलू नाका. पावस हे पयलीं पासून आसा आनी जो पावस हांगा पडटा तोच पावस नॅशनल हायवेर पडटा. पूण नॅशनल हायवे तुमी वचून पळया थंयचे अशे खड्डे पडना मरे. अशें हाल नॅशनल हायवेर जाल्ले दिसना. हांव पयरूच हो बेंगलोर पुना हायवेर गेला, थंय अशे खड्डे म्हाका दिसूंक ना. थंय कितें पावस पडूंक ना. थंय कोल्हापूर पूर सुद्दां येता मरे पूण रस्ते वचना. After public outrage over the crumbling roads of Mapsa, local MLA Joshua D'Souza has finally broken his silence. While he blames unseasonal rains for the damage, the bigger question remains, is this truly nature's fault or the result of poor planning and shoddy work by contractors? मॅक्सिमम पोर्टल जे आहले एज पर PWD रिपोर्ट तेंच्यांनी म्हाका दिल्लेले आसा. जायते म्हाका फोटो सुद्दां धाडलेले आहा. बिफोर आमचे गणेश फेस्टिवल जी आसली म्हणजे पयलीं पूर्ण पोर्टल आहा तितले मेजर सगळे रिपेर करून दिल्लेले आहा. पूण तशेंच पावस इतलो पडलेलो आसा. वी कॅन सी द कंडिशन ऑफ द रोड्स नाव. इट इज व्हेरी पुअर एंड इट इज व्हेरी बॅड. I just had a meeting with the PWD, EMG, along with water department. तीनशे थोडे लिकेजेस आसा. कुचेले जर सारको रोड बिडर जाल्लो आसा थंय फ्लडिंगूय जाता. वी हॅव ऑलरेडी फ्लोटेड अ कॉम्प्रिहेन्सिव टेंडर फॉर रिस्टोरिंग दॅट इंटायर रोड. सो द रियल सोल्युशन वील ओनली बी सीन मॉन्सून. ते मेरेन आमकां टेम्पररी रिपेर्स जे आसा थंय जेट पॅचर सुद्दां मारूंक शकना कित्याक दॅट एरिया गेट्स फ्लडेड आनी फ्लड जाल्ल्या कारणान उपरांत ते सगळे आहा ते उखलता. ते बसपाक ते थंय चान्स मेळना. सो देर इज अ लॉट ऑफ टायम आमकां खूब उणो पडलेलो आसा बिकॉज ऑफ दी अनप्रिडिक्टेबल मॉन्सून. बट आतां आमकां कळपाक येता की पावस मातसो कमी जायत वयतलो. सो वॉट एवर टेम्पररी रिस्टोरेशन दॅट हॅव टू बी डन. जेट पॅचरूय मागीर एवरी 2 days द जेट पॅचर इज इन म्हापसा. खंय खड्डे पडल्या रायट इन फ्रंट ऑफ कलंगूटच्या हॉस्पिटला सुमार सुद्दां रिपेर केल्लेले आसा. आंगणीन म्हाका दिसता मॅक्सिमम जेट पॅचर आमी ह्या पावसान वापरलेलो आसा. म्हापशा बाजारान सुद्दां वापरलेलो आसा. ऑल मेजर रोड्स इन म्हापसा wherever damage is done we have used the jet patcher. आमी आमकां पळोवपाक येता की बरेच रस्ते सुद्दां ह्या पावसान पिड्यार जाल्लेले आसा. I have travelled all across the entire state of Goa in the last 10 days and I have seen the condition of the roads. I have also spoken to Honorable Minister Dr. Digambar Kamath. तेंच्यांनी हालींच
पोर्टफोलिओ हातीन घेतलेले आसा. आमची बैठक तेजे कडेन सोमारची सकाळी जातली अलॉंग विथ द एंटायर टीम ऑफ स्टाफ फ्रॉम म्हापसा सब डिविजन टू फायंड अ लॉंग टर्म सोल्युशन फॉर पॉटहोल्स. हांव मुद्दम सांगूंक सोदता की रस्ते जे पिड्यार जाल्या ऑल दोज रोड्स हॅव ऑलरेडी बीन टेंडर्ड. म्हाका दिसता वर्क ऑर्डर थोडे कामाची वर्क ऑर्डर सुद्धा दिलेले आसा. सो पोस्ट मॉन्सून वी कॅन सी आय अश्योर दॅट ऑल रोड्स विल बी रिस्टोर्ड टू द रेस्ट ऑफ द सिटी लेवल. Nitiksha Gaokar, Samrita Kandgaonkar and Muzaif Sheikh for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And lastly, for the weather, after a brief spell of moderate showers, Goa continues to see only light rainfall across many areas. There are no major weather warnings in place for the state in the coming days. Temperatures are expected to hover around 31 degrees Celsius during the day and 25 degrees Celsius at night, with high humidity keeping conditions warm and sticky. Here's more on the weather. The depression over North Gujarat and adjoining southwest Rajasthan is moving southwest at 12 km per hour and is likely to continue in that direction over the next 2 days. Meanwhile, in Goa, the southwest monsoon remains weak with light to moderate rain recorded at many locations. Temperatures are expected to remain steady with maximums around 31 degrees Celsius and minimums near 25 degrees Celsius. Humidity levels are above 90%, contributing to sultry and sticky conditions. No major weather warnings have been issued, but residents and travelers are advised to remain alert. Squally winds of up to 55 km per hour with gusts reaching 65 km per hour may affect coastal areas, especially along the Maharashtra-Goa coast. Light rains to continue, no major alerts. Depression over Gujarat moves southwest, impact minimal in Goa. Humidity to remain above 90%. Maximum and minimum temperatures for Monday 31 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we've come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.